हाय फ्रेंड्स, केन्ना केन्ना मनीस म्हणटा न्हू हें घडपाचेंच आसलें तें घडलें तशें नासता. मनशाक दोन चॉयस आसता. एक जें घडपाचें तें आडोवंक शकता मनीस आनी जें घडपाचें आहा तें घडटलेंच अशें आसता. फॉर एग्जाम्पल, जर एका मनशान एक कसलें पर्टिक्युलर क्रायम केलें म्हणजे कोणाचो कितें मर्डर केलो आनी कितें केलें जाल्यार आमी कितें म्हणटा हे तेज्या नशिबान आसलें बरयलेलें, तो तेका मारतलो आनी तें जातलें अशें म्हणटा. आनी लॉ कितें म्हणटा हेणी केलें म्हणजे तुका आतां शिक्षा, तुका फाशी नाल्यार तुका उमर कैद असो लॉ म्हणटा. पूण हेंच तुमकां सांगता न्हू, लॉ सांगता तेका फाशी नाजाल्यार उमर कैद. आनी हे कितें म्हणटा धर्म, कितें म्हणटा धर्म म्हणटा तेज्या हितून घडपाचें आसलें तें घडलें, तेका कोण हाडूंक शकतालो अशें म्हणटा धर्म. लॉ आनी धर्म टोटल विरुद्ध आसा. म्हणजे तुमकां आतां कळ्ळें न्हू, जे मनशाच्या लायफान कितें घडपाचें आहा न्हू तें तुमचेर डिपेंड आसा. जे तुमी घडयतले काय ना घडयतले. कळ्ळें? मनशाक दोन ऑप्शन दिल्ले आसता, खंयचें करता तें तुमचेर डिपेंड आसा. तुमची चॉयस. तुमी जर रॉंग मनशां वांगडा वयतले जाल्यार फोंडान पडटले, तुमी जर रायट मनशां वांगडा वयतले जाल्यार बऱ्याक पावतले. तुमी खंयची दिशा करता निवृत्त, म्हणजे तुमकां खंयचे वाटेन वयपाचें आसा, सही रास्ता गलत रास्ता. कळ्ळें न्हू? सदीच तुमी सही रास्ता चूज करा, म्हणजे रायट टू चॉयस, अ रायट वे फॉर अ लायफ. कित्याक लायफ मनशाक एकदांच जोडलेलें आसता, परत परत लायफ गावचें ना. मेले काय गेले. कळ्ळें? तुमचें डिपेंड आसा तुमी कितें करतले तें. तुमची चॉयस, तुमी चिंता.